राव मातशें राव. आज हांव खूश आहा की आमी इनॉग्रेशन करतात की अंडरग्राउंड केबलिंग जाल्ले तें काम आज ते रस्ते फोंडले ते आमी रेस्टोर करतात विथ हॉट मिक्सिंग. हांव जाणा लोकांक भरपूर त्रास जाले म्हूण की ते अंडरग्राउंड केबलिंग फोंडले तेन्ना धूळ येतालो आनी तळपाटी रस्तो सकला वयतालो भितर वयतालो आनी लोक कंप्लेन करताले. पूण एक याद दवरात तुमी की अंडरग्राउंड केबलिंग जालें तेन्ना आमगे 11 kV लायन अंडरग्राउंड गेला ते हांव तुका सांगता की सगल्यांक फायदो पडटलो. एक बारीक इन्सिडंट कालचो सांगता. काल राती 11:30 आमकां कॉल आयला कारोणा थिंगा एक झाड पडलें म्हूण आंबो पडला. 11 kV लायन कंटिन्युअस आशिल्ले फकत 6 घरांक लायट नाशिल्ली. अशें करून जातलें. हांव कित्याक सांगता की झाड कितें पडलें जाल्यार वायर पासून पडलें जाल्यार तुमगे करंट अनअफेक्टेड जातले बंद जाचना आनी तुमगे लायट आजून उरतले. हें आमी पळयलां दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीन मडगांव हांवें पळयलां हांव आसतना तेन्ना आनी आयज आमी हिंगा खूश आहात की अंडरग्राउंड केबलिंग काबार जालें तुमचे लायन चार्ज जाले आनी आतां आमी रिस्टोरेशन काम करतात. एक हांव फॉर द रेकॉर्ड एक सांगूं सोदतां. हें काम आमकां प्रॉमीस केल्लें पावस जातरी कोतले म्हूण. पावस जाल तेन्ना उपरांत मोदें मोदें पावस पडत लागलो आनी आमकां प्रॉब्लम जालें काम स्टार्ट करपाक. बिफोर क्रिसमस आमकां उतर दिल्लें जातलें म्हूण कांय जालें ना. फकत पोस्टपोनमेंट जाल्लें आनी कॉन्ट्रॅक्टर आयिल्लो हिंगा आदार दिवपाक आमकां आनी मागीर कॉन्ट्रॅक्टर तेणें काम कांय केलें ना. तेजे फॉल्ट न्ही तो कित्याक ताका वर्क ऑर्डर हातीन येयली ना. मागीर हांवें इन्क्वायरी केली आनी इन्क्वायरी कोतरी म्हाका कळ्ळें की कॅबिनेटा डिसिजन जाय आसलो म्हूण. मागीर सीएमाक उलयलें तेन्ना ती नोव्हेंबरासून सीएमाक फायल आशिल्ली. मागीर डिसेंबराक कोत म्हणलां. मागीर हांव एक सांगता तुका की आमी लोक एकठांय जालो आनी 10 लोकांनी कॉन्स्टिट्युएन्सी फूल कॉन्स्टिट्युएन्सी आमचे 10 लोकांनी एक नोटीस दिली सरकाराक की तुवें रस्ते साम करना जाल्यार आमी हायकोर्टान वतले आनी तुमकां उबो रावपा पडटलें तांकां सांगपाक कित्याक ते रस्ते जायनात म्हूण. रोखडे ते नोटीस काडटरी मागीर फायल मुवमेंट जालो. कॅबिनेट अप्रुवल आयलो. जानेवारीन कॅबिनेट अप्रुवल आयलो. वर्क ऑर्डर इश्यू करपाक टायम गेलो. आतां वर्क ऑर्डर इश्यू करपाक आशिल्लो तेन्ना एक कॅल्क्युलेशन एरर आशिल्लो फकत 20,000चो. पूण 20,000चो कॅल्क्युलेशन एरर जाले देखून ती वर्क ऑर्डर इश्यू जाली ना. आमी रावताले होली पयले वर्क ऑर्डर हाती येतले म्हूण होली पयले ती कॅल्क्युलेशना पासत चूक जाली देखून चेंज करून पडलें आनी मागीर ते कॅल्क्युलेशन रिवायज करून परत फायल धाडली. आमी चिंतताले ईदा पयले जातले म्हूण थिंग प्रॉब्लम जालो ते चेंज केले देखून आनी फुडें आनी पेजीस तेजेर कॅल्क्युलेशन एरर आशिल्लो. फायनली सगळें सॉर्ट आवट जावन आनी तुमी जाणा लास्ट वीक पावस पडलो म्हूण. आमी एक्चुली लास्ट मंडे स्टार्ट करपा आशिल्ले. पावसा पासत आमी डिले केले. थर्सडे म्हणलें मागीर परत पावसा पासत थर्सडे डिले जाले आनी आयज आमी स्टार्ट करतात. हांव एक सांगता तुमकां थोडे पाटी आमी मातशें सोंसून घेवपा जाय आमचे व्हडले बरें आसता तेन्ना. हांव जाणा आनी हांव थँक्यू म्हणटा तुमी रावले म्हूण. तुमी बेजार जाल्ले हांव जाणा. हांवूय बेजार जाल्लो कित्याक हांव ना. आनी सगळे आमचे फकत बास्तोरा न्ही सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन लोक सामके बेजार जाल्ले. आमगे पूण रस्तो हिंग कोणशे मारलो आहा. दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळयल्यार मोदें रस्तो फोडला. थोडे जाग्यार रस्तोच ना. पूण हांव कंपेर करना कित्याक मुगे ड्युटी तुमकां डिलिव्हर करपाचो. बॅड कार्पेंटर ब्लेम्स हीज टूल्स म्हणटात. हांव तसो बॅड कार्पेंटर न्ही. हांव करतलो काम आनी तुमकां काम करून दितलो. सो ती म्हजी ड्युटी. तुमी म्हाका इलेक्ट केला काम करून दिवपाक एक्सक्यूज दिवपा न्ही. सो देखून आमी ही ऑर्डर फायनली हाडली. ही ऑर्डर अबाउट 13 crores worth of this order. Of course it is 3 constituencies Saligaon, Aldona and Kalangut, 3 constituencies. But it is a very huge amount, older amount.
दुसरी कॉन्स्टिट्युएन्सी 2 कोटी 3 कोटी तसले आशिल्ले वर्क ऑर्डर, बट आवर्स इज वेरी ह्यूज, देखून ते जाणा फायनान्सा मातशें टायम वता क्लियरन्स करपाक, जस्टिफिकेशन मागतात सगळे. म्हूण आमी हांव पर्सनली चीफ इंजिनियर, प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर, सुप्रिटेंडंट इंजिनियर तांकां उलोवन सगळे फायल क्लियर केला. हांव स्पेशली हांव एक थँक्स म्हणटा आमचो ई आसा विन्संट म्हूण आसा, आमचो ए कार्मीन आसा, आमचे जे विशांत, आनी म्हजो स्टाफ स्पेशली रुबन पिंटो, तांकां स्पेशली देव बरें कर म्हणटा की त्या सकाळीं त्या सायन्सा पासून सवांक पासून चीफ इंजिनियर SC CE तेंगे ऑफिसान बसून सकाळीं त्या सायन्सा पासून ते बसून टायम टू टायम म्हाका अपडेट करताले, फॉलोअप करून हें मागीर वर्क ऑर्डर इश्यू करून गेला. हांव तांकां पयलीं देव बरें करता, मातशें प्लीज गिव अ बीग हँड टू देम फॉर द वर्क. नॉर्मली कितें जाता, गव्हर्मेंट ऑफिसर आहात ते आमी थोडे पाटी म्हणटात आमी कित्याक तांकां प्रेज करतात, इट इज देयर ड्युटी. नो, when they go out of the way, when they go out of office hours, when they work on Saturday and Sunday, this is what we have to appreciate, sincerity and honesty of these officers. And I am glad that they stood with us, they worked with us and made sure that our works could be done. And now you can see that we will try to finish maximum amount of work. I can tell you about 85% of the work will be completed. The contractor has assured me that he had told me before end of the month. म्हूण हांव म्हणटा तूं जाणा सडनली पावस पडलो जाल्यार मातशें डिले जातलो, सो आय होप बाय 15th May जात तितले आमी कंप्लीट करतले. एंड देर इज अदर पार्ट वीच वॉज डग आफ्टर मॉन्सून फोंडलो ते, दॅट वील बी डन लिटल लेटर. एक पावस मातशें वचूंक जाय तेजें बसूंक जाय. सो आय एम हॅपी that we could start this work and we have started here in Bastora. I want to assure everybody across the constituency that we are coming to other places of the constituency. दुसरे जाग्यार पासून येतले आमी काम करपाक. मातशें म्हाका मॅसेज डेली येतात, सकाळीं राती पासून येतात, आमचो रस्तो कर. येस, सगळे फोंडले ते अंडरग्राउंड केबलिंगा पासत आमी ते काम करून घेतले आनी कवर करतले आनी हॉट मिक्स करतले. I also want to thank our local Panch member Sanila, who unfortunately could not come here today. Sanila Salgaonkar, Abhi, Rajesh Pilankar, Gauravi, where is Gauravi? Madgaonkar, always fighting with me, kenna zatlo. And I want to thank also the locals who are here, because their consistent efforts and perseverance and pushing also highlighted the issues. And I want to thank everybody. Shirodkar, where are you? Shirodkar was constantly phoning me. Amit Soiru also was updating me, and everybody here. I want to thank you. It's a people's effort, it's a people's movement, and I want to thank each and everyone who was involved. And Alfie is here also from the village Panchayat of Ukasai, because from here we will do other works even in Ukasai which are pending. So this work starts today at Bastora, shared Bastora, and will cover up the entire stretch up to the Paliyan road today, and then we continue with other works. So thank you once again to each and every one, and I want always your cooperation. Anek ek sangta tumka केन्ना तुमगे कितें प्रॉब्लम आहा जाल्यार मातशें चिंत नाका की ते तुमी म्हाका सांगलें जाल्यार हें उणी जालें हें रॉंग जालें जाल्यार हांव वायट घेतलो म्हूण हांव अशें करून वायट घेवपी न्ही. I take it as a constructive criticism. If I don't correct myself and I say that only I am right and you are wrong, I will fail in my work. So I am always open to suggestions. I am open to any ideas. Third party तुमगे पासून idea बऱ्याक जाल्यार I will accept it. हांव तेंक इंजिनियरांक सांगतलो. I want to tell you the engineers are very cooperative. They accept. Sometimes आमकां explain करतात कित्याक जायना दुसरे भाशेन. So please keep this in mind. I am approachable. I am open to suggestions, and I am open to criticism. I don't get angry with anyone, because that is my thing. I can learn from you and I can also help. This is in everybody's interest. Thank you very much.